Mogacha Babinina, I Sovisio Lanvikain Aploya, Surgicha Rajan, Vitor Surya. Zaite Shikon Amishukenta, Lanvikaishir. पण तिघांनी म्हाका सांगला येता आसतना एकल्यान सांगलां शर्मा 5 मिनट, दुसऱ्यान सांगलां शर्मा 6 मिनट आनी तिसऱ्यान सांगलां मागीर 7 मिनट जावंक जाय. सो जाता तितले उणें आमी करूंक जाय. आमचे भयणीन डेल्सीन सुरवातीच्या उतरांनी आमकां बरें सांगलां सुटावे करून कितें लानविकाय, की हो जेजू जियेलो लानविकाय भाशेन हो आमचो आस्कारी सांव फ्रांसीस सावियर लानविकायच्या पावलांनी चल्लो. आनी आयज म्हाका आनी तुका इगोज उलो मात्ता आमचे जिवितान आमी लानविकाय फकत नियाळ करूंक न्हू पूण ती अनुभवंक आमी एक्सपिरियन्स करूंकूच तितलेंच अनुभवकूय न्हू पूण आमच्या जिविताची चाल खालतिकायेची सांग गरजेची. आयज आमी पळयता संवसाराक कुटुंबाक समुदायान जायतें बरें जालां, डेवलप जालां, त्या बरोबर वायटूय भितर सरलां. आनी बारीक तर सुटकावेन आमी तर मन दीत जाल्यार आमी पळयता हें सगळें जाता एक वायट जाता तें खालतिकाय लानविकाय दिसना आमचे मदें. जावं आमच्या भुरग्यां मदें, जावं आमच्या तरणाट्यां मदें, जावं आमच्या वडिलां मदें. आनी हेका लागून जायते गाये ह्या समाजाक घडोवन येयल्या. आनी समाजाक घडटना म्हाका आनी तुकाय हे गाये घेवचे पडटा. मोगाच्या बाबीन आयच्या संवसाराक पिकोवणी, आयच्या संवसाराक बरवांचो वर आयच्या संवसाराक उडवाड दितलो जाल्यार हांवें आनी तुवें ही लानविकाय सुरू करूंक जाय आमच्या जिवितान. आमी पळयता जेजूच्या जिवितान देव तो देवाचो पूत आपले लानविकायेन आपले खालतेकायेन तेणें विचून काडलें आपूण जल्माक येवंक बेल्या शारान गोरवांच्या गोट्यान. तेणें पॉलासीन येवंक जातालें जल्मान घेवंक पूण तेणेन हालतिकायेन हो विचून काडलो गोरवांच्या गोट्यान दाखोवंक की सोडवणदार ह्या संवसाराचो खालतो म्हणटकूच आमी तेचे पाटलावदारी खालते रावंक. तेजी पयलीच ओळख करता जुआंव बावतीस आनी आपल्या शिसांक सांगता हो पळय मेर्रो देवाचो जुआंवच्या शेवटमानान पयल्या 20 वरान. सो मेर्रो देवाचो पातोक काडटलो संवसाराची, पातोक आपणाचेर घेतलो आनी ते शीस तेका पळयतात, तेका अनुभवतात, तेजी खालतिकाय ते मानून घेतात, सादेपण जेवचें आनी आपल्या दुसऱ्या शिसांक हाडून ते शिसाक घडून घेतात. आमी पळयता जेजून प्रवचन केलें सगळे खालतिकायेचे, खालतिकायेक भरपूर मान दिलो. निमण्या बेरेस्तारा दिसपत्यान जेजून जेवण शिसां बरोबर केलें, तेजे पांय धुले. पेद्रू म्हणटा हांव तुका पांय धुवंक दिवचो ना. जेजू तेका सांगता तूं दिनाय जाल्यार तूं म्हाज्या सांगाता नाय, आमच्या बागाक नाय. आनी फुडें आमी तें डायलॉग जाणा. जेजू सांगतालो पेद्रू तूं म्हाजी जबाबदारी घेतलोय ह्या संवसारान, म्हाज्या फाटल्यान तूं येतलोय, ही पोरजा सोडवणीची तुज्या हातीन हांव घालतलो. आनी तेका लागून पेद्रू तुका लानविकायेची गरज. आनी हें सगळें करता आसतना जेजू पांय धुतना उलयतना ही कुणां काय बरी करतना जेजून तेका सांगता पेद्रू तुज्या काळजान हांव खालतिकायेचें बी रोपयता. प्लांट सीड ऑफ ह्युमिलिटी एंड लव. आनी हे भाशेन म्हाकाच्या बाबीन आमी पळयता जेजूक निमाणो व्हडव्हड्यांनी मारता, कांट्याचो मुकूट घालता, कियाचेर तेका कुसार मारता. जाणान ते कितें करता ते दुस्मान, जाणान ते जेजूक नाटक करूंक जाय म्हूण. जायती पॉलिटिक्सूय जाले थंयसर गूड फ्रायडे दिसा 2000 वर्सां फाटीं. पूण तरी आसतना जेजू लानविकायेन म्हाका आनी तुका जिखोंक जाय देखून बापा ते नोको कितें करता ते तांकां बोगस. एक लानविकायेचें फळ जावन आसा
हो खालतीकायेचे फळ जे जावन आसा आमकां क्रिस्तांक बोगसणे दिवपाक दुसऱ्यांक राग घेवन रावंक जायना. हें सारकें न्हू. कितलीं जाणां आमच्या काळजान आमी राग घेवन आहा इतली वसा. मोगाच्या बाब न्हू जेजूचे तर आमी पाटलावदारी जाल्यार आमी ह्या मोगान चलोवंक खालतीकायेन चलोवंक देवाचो आदार मागया. आमी सगळीं जाणां हजारांनी लोक लाखांनी लोक येतात पांयां पडोंक मागणें करूंक आमच्या आस्काऱ्याशीन सांव फ्रांसीस सावेराशीन. तेची एक आवटस्टँडींग क्वॉलिटी म्हणल्यार खालतीकायेची ल्हानविकायेची. तो नासलो हांगा येवपाक गोंयां येवपाक. तेजो दुसरो कंपेनियन गोंयां येवपाक आहलो. पूण तो कंपेनियन तेचो शीक जाल्या उपरांत भाग्यवंत लोयला ताका विचारता तूं वचोंक राजी तयार आहाय गोंयां इंडियेक भारताक. जाणा फ्रांसीस सावेर आपूण आनी पोत्तून गांवांक पावचो ना. थोडेच दीस ताका उरलें डिसिजन घेवंक. सगळें बरें आपलें सोडून युरोपाचें जिवीत तो ह्या गांवांत येतलो. एक आसार पासार करिनासतना एक जाप काडिनासतना आमचो आस्कारी आमचो आवडीचो भाग्यवंत सांव फ्रांसीस सावेर म्हणटा हांव वयतां. ही तेची खालतीकायेची पावलां. ह्या खालतीकायेक लागून आयज लेगून तेची कूड देवान दवरल्या. पिड्यार जावंक दिवंक ना. प्रिय मोगाच्या बाबीन हेंच आमच्या मनान दवरया. जाता जाता ते भाशेन आमच्या दिसपटे जिवितान खालतीकायेक आमी वेंग मारया. जितली आमी खालतीकायेक वेंग मारता तितले आमी जेजूक वेंग मारतले. आनी जितले आमी जेजूक वेंग मारता तेन्ना जेजू आमकां सोडचना बेसांवांनी बसतलो. कांय बरी उतरां भाग्यवंत पावलोची फिलिपकारान बरयली दुसऱ्या विस्वर. मोरोपर्यान आनी क्रुसाचेर मोरोपर्यान जेजूक खालतो रावलो. देखून देवान ताका वयर उबारलो. सगळ्या नांवां परस व्हडतें नांव ताका दिलें. ह्या पासत स्वर्गार संवसारान आनी पातालान आसलेल्यांक सगळ्यांनी जेजूच्या नांवांक दिमी मोडची आनी जेजू क्रिस्त ईश्वर म्हूण सगळ्या रोशनीन परगडचो. जेजू आमच्या आदीं आमची वाट तयार करून गेला आनी हो मुकूट आमकां इनाम दिवंक रावला सासणाच्या जिविताचो. आनी हें घेतले जाल्यार आमकां खालतीकायेची गरज. आमेन.